Activist Sanjay Barde on Thursday slammed the Goa government for imposing Section 144 at Pernem. He added that the protests in Pernem have been going on for nearly 4 years, but no local or taxi men have ever resorted to violence. He questioned the need for deploying Kadamba buses at the airport when there are local taxi men in need of employment. आमी गोयकार या नात्यान विचारूंक करता की 144 कलम लावपाचे फाटल्यान कारण आसपाक जाय. पेडणे एज्युटेशन 2003 ते 4 वर्सां चालू आसा. खंयचे एज्युटेशन जे लोकांनी जे केलेले आसा ते खंयची गोवमेंटाची बस एक टायर सुद्दां वारें केन्ना सोडलेले आसा, एक खंयची बस डॅमेज केलेली आसा किंवां गोवमेंट संपत्ती कितें आमी एज्युटेशन वाल्यांनी केन्ना फोडपाचो प्रयत्न केला? आयज पासून खंयच्याच एंगलासून आमी तो विचार करूंक नासलो आनी हेजे फुडें करचोय ना, कित्याक आमी ते करीत जाय जाल्यार आमी गोंयची संपत्ती नुकसानांत घालतले. पूण आयज जे पेडण्यांत जे टॅक्सी भाव जे आमचे एकठांय जाल्ले थंयसर आसा धंद्याक लागून आपल्या तितूनसून गोंयच्या जनतेक आनी जे बीजेपीचे एमएलए आयज सपोर्ट करणारे चीफ मिनिस्टराक आसा तितके एमएलएक आनी काँग्रेसीन जितले एमएलए आहा तांकां आमी प्रश्न करता आयज की ज्यो कदंबा बसी आयज गव्हर्मेंट ऑफ गोवान आयज पेडण्या एअरपोर्टाचेर डिपोर्ट कर्माचे आयच्यान थंय स्टार्ट केल्या, दवरपाचो स्टार्ट केला. जो धंदो टॅक्सीवालो गोंयान जो करता आतां मोपासून, आतां जर तुमी टॅक्सी काउंटर स्टार्ट केलो, कसलो एप जर स्टार्ट केलो आनी आतां इमारानसून जर तेन्ना पॅसेंजर सकयल देंवतलो तेन्ना पयलीं कदंबान चडटले, कित्याक लागून 200 रुपयान ते म्हणटाले म्हापशा पावता. जर एका बसीन जर 40 पॅसेंजर जाले कदंबाच्या तर 208,000 तांकां गोवर्मेंटाक रिपोर्ट मेळ्ळो. परत मोपाच्यान मडगांव एका पॅसेंजरा फाटल्यान 500 रुपया, 40 पॅसेंजर जर आसा जाल्यार तांकां 8,000 रिपोर्ट जातलो गोवर्मेंट ऑफ गोवा कदंबाक. पूण कदंबा कॉर्पोरेशन जें आसा न्हू, टॅक्सीवाल्यांचो धंदो हो भूंय सपाट तांकां मातयेंत घालपाचो प्रश्न करता, मातयेंत घालपाचो प्रयत्न करता. ताका लागून टॅक्सीवाल्यांचो धंदो जो आसा आयज हो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हो तांकां बँकेचे कोणी बाबा टॅक्सीवाले भाव जे आसात आमचे आनी कोण कोण टॅक्सीचो धंदो करता तेंच्यांनी बँकेनसून रीण काडून धंदो केलेलो आसा. पूण आतां कदंबा गव्हर्मेंट जो आसा, आमचो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कदंबा कॉर्पोरेशन जे आसा आयज हेजे चलता न्हू, हे कदंबा कॉर्पोरेशन गव्हर्मेंट ऑफ गोवा केन्ना फायदो करून दिला? जेन्ना बस स्टार्ट जाल्ल्या पासून आयज पासून केन्ना फायदो करून दिलो गोंयकारांनी विचार करपाक जाय. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही.